असो इमोशनल जाता कित्याक आमच्या एज न्हू खूब त्रास काडून आमदारान आमच्या जीत घेतना हांव बोर्ड जावा म्हाका कित्याक बोर्ड घेतला हांवें पळय आनी बोर्ड आहा आमचे कडेन सगळे ह्या बोर्डाक लागून खूब जाण लोक आमचे पळया 25 मिटर्स 2022 आमी सगळे आमकां लोकांनी जावो तो सपोर्ट दिवंक ना आमच्या इलेक्शनाक जावं आमच्या भुरग्यांक MLA पूण तरी आसतना आमी फाटीं सरोंक ना हो सांगा 3 मिटराचो रोड आसतालो 2 मिटराचो रोड आसतालो तरी आसतना ते प्रोपोज रोड 25 मिटर्स म्हणून सांगा आनी आमी लोकांच्या दारांनी पावसान भिजून सुद्दां सायनी घेवन भोंवताले की आमकां हें नाका म्हणून आनी लोक आमकां हांसताले कितें आयज कितले लोक रडटा पळय ह्या बोर्ड पळोवन आपली घरां गेली दारां गेली कितें 3 मिटराचे शॉप आहा आनी 3 मिटर रोड तुमकां फाटल्यान घेवंक जागो जावं आमी गोंयकारांक आमच्या गोंयांत पयलीं घरां आसलीं गोंयकारांचे मागीर रोड जाल्या तेका लागून आमच्या गोंयकारांची घरां रोडार येयल्ली आहा आयज कितले हे लोक रडटा पूण तांकां दाखोवंक जायना थोड्यांक गट्स ना थोड्यांक पोटूच भरांक येतले कशें हांगर आमच्या आयज भुरग्यांक वालोर आपलें काम धंदो सोडून सगळे टायम काडून येयल्ले आहा आनी हांव सगळ्या आमच्या गोंयकारांक सपोर्टरांकूच थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी घरा रावन सुद्दां आमकां सपोर्ट दिला की तुमी करतात बरें करतात येवंक जायना खूब जाणां कोणाची ल्हान भुरगीं आहा आनी कित्याक खूब कारणां आहा